कितें आतां वाच गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19. रक्ता मासांतल्यान उब जातात, तुज्या रक्ता मासाक तो गुलाम करता आनी थंयच्यान उब जातात कितें ती व्यभिचार, व्यभिचार, अत्याचार, भ्रष्टाचार, मात्र न्ही आनी कितें अनिस्कळपण, अनिस्कळपणाची सर, खारये, चिंतना, उतरां, पळोवचें, उलोवचें, पोसडेपण, बास्कळपण आनी पोसडेपण, बुरशेपण, बॉम्ब्या पुजा, मूर्ती पुजा आनी पुराय आनी कितें नाका जाल्लें माट मंत्रां, दुस्मानकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनोभेद, थंड, पेल्याचो पडसाळ, बेबदेपण, वडले एका भयणीन मागलें नेंगी हांगा येतना म्हाका म्हज्या कुटुंबांतलो मेळनातलो मोग म्हाका हांगा मेळटा, म्हजी कुटुंबाची म्हाका वळखना, म्हजी सोयरी दैरी म्हाका वळखना, म्हजी शेजारची म्हाका वळखना, पळयल्यार सोंडी दाखोवन येतात, पूण हांगा येतना आसो कितें, एक स्मायल कितें, एक प्रेज द लॉर्ड म्हणचें कितें आनी उलोवचें कितें आनी सगळ्यांक सांगाता म्हळ्यार वावर कितें. फरक कळी जावनी आमी आनी संवसाराक फाटीं वचूंक कशी व्हरता. आमकां फरक कळी जाल्ल्या उपरांत आमी संवसाराची जावं कशी व्हरता. देवाचे उतर आमकां परतन सांगता संवसारची सार आदारी नाका, काळोखाच्या कामाक फाट करा, संवसाराची इश्टगात नाका म्हूण सांगल्यार आमी देवाक विश्वासी रावच्या बदलाक मनशांक विश्वासी रावंक पळयता. हांव वचना जाल्यार तो कितें म्हणात, हांव वचना जाल्यार तो कितें म्हणात, ती कितें म्हणटात कितें म्हणून दित, पूण म्हजो देव हांव गेल्यार कितें म्हणटा म्हणलें म्हाका जायचें. म्हजो देव हांव गेल्यार हांवें केल्यार हांवें बरसाल्यार हांवें तांच्या सांगात मेळोवन देवाक मनवंतलें केल्यार म्हजो देव म्हाका कितें म्हणात म्हणलें भिरांत येचें तुका आनी म्हाका आमकां. कितले बटी देवाचे उतर खाण मनशां भिये नाकात जाल्यार आमकां दाक्षिण. सोम्यान तुका बरो केला जाल्यार दाक्षिण नाका, तक्षण ताज्या उल्याक पाळो दी. हें सकड आमचें तें दिसून येता. देखून हें पुराय दाखोवन दिता कोण येजाक कशें पळय हांगा मैजीच्या काळार आरोनाच्या काळार तांणी येजाकांनी दाखोवन दिलें. आयका, देखून ताका याजक आरोना लागीं वा ताच्या पुता मदल्या एका याजका लागीं व्हरूंक जाय. देखून तुमकांच तुमी कितले आमचें तें मेळ्ळें आसा, अशुद्धपण आसा, देखून तुमकांच तुमी हें याजका लागीं हाडूंक जाय. कुमसारान न्ही भिये नाकात, कुमसारान तुमी ताका सांगतात तुमचें इल्लें मेळपण तुमी हाडूंक जाय. खंयसर देवाचो उतर परगट जाता थंयसर, खंयसर देवाचो थाळो आयकोंक मेळटा थंयसर, खंयसर देव उलयता तुजे कडेन थंयसर तुकाच तुवें व्हरूंक जाय. आनी तो कोणाय मारिपात उलयना. अरण्यान तो उलयलो कोणा मारिपात, जुआंव बाप्तिस्मा मारिपात. पोरण्या तेस्तामेंतांत देव उलयलो कोणा मारिपात, ताणें विसलेल्या प्रवाद्या मारिपात. उज्जिया लागीं देव उलयलो, तो राय जाल्यार उज्जिया लागीं उलयलो देव कोणा मारिपात, आजारिया म्हणल्या आनी ताच्या सांगात्या येजाका मारिपात. हांव संवसाराच्या येजाका विशयान सांगना, हांव संवसाराच्या येजाका विशयान सांगना. खरेंच देवाचो ताळो कोण जावन येता, अरण्यांतलो ताळो जावन कोण येता, सर्गेचो ताळो जावन कोण येता, एका प्रवाद्याचो ताळो जावन कोण येता, कोण तुका सरस्प्राचो कितें ताळो आयक कशें करता. ते खंयसर म्हणल्यार हांव नेना, देव जाणा. कित्याक कोणाक खंयच्याच जाग्यार ताजो ताळो आयकूंक गाडी जे म्हणलें देवाक कळीत आसा. देखून ताजो ताळो आयको मेळटना तुजें काळीज धरून खरी नाकात. केल्यार कसली गत, कसली गत, उज्ज्या कायलीत गत, कोड मोरा पर्यंत.